Sankhali fish vendors are in deep troubled waters as their business has seen a deep decline. There are fish vendors sitting by the Sankhali Bicholim roadside who eat into their business. Second, there is no board to give direction to go to the local fish market. The market shed itself is in very bad shape with no cleanliness, no water and proper toilet facilities. 8 तरी वर्षा जातली अदमास 8 तरी जातली हांगा पळय सगळे खणलेले आसा सारखे कर म्हटल्यार सारखे करूंक ना नळ ना संडास ना आणि आता जेतली हांगा जाल्यार हात धुवंक थंय वयचें पडटा मुतोंक कडकडन जाल्यार पोट जाता फुगार तेका कोण जबाबदार आमी सब करून हांगा मेले जाल्यार कोण जबाबदार आता इतकी वर्सां जाली आमी आयज बोर्ड घालता फाल्यां बोर्ड घालता हो येता म्हणटा आत्ता घालता तो येता म्हणटा आत्ता घालता शेवट बोर्ड घालूंक हांगा कोणूच पावना आनी कित्याक करपाचें तें आमी नको मुतोंक जाय जाल्यार भायल्यांनी खंय मुतपाचें संडास काय हांगा ओपन हे सगळी एरिया मागणी आमची सगळी आसा नळ जाय हे जाय सगळें जाय कसलो बोर्ड मार्केट खूंय आहा पळय तें मार्केटाक सांकडे मार्केट म्हणून बोर्ड मारूंक ना तेणी अजून पासून आनी वाटेक पळय बसता न्हू तेणी ते आपणाचें नांव घालून बोर्ड मारून बसता आटेक कळलें तुका तेका रायट हा वाटे वयल्यान बोर्ड मारपाक आनी आमच्या मेन मार्केटाक सांकडेच्या बोर्ड मारपाक रायट ना काय मनीस इतलेंच आनी नो ना लायट पळय आमकां आमी हें घातल्या फॅन आमी आमच्या पयशांचे फॅन घातल्या आनी हे पळय लायटी पासून चलना अजून इतले आमी सांगता आनी नो ना म्हूण सांग आनी टॉयलेटाचे उदकाचे पयशे घेता म्हूण सांग असोच जाल्यार उदक बालदी बनवपाक पयशे घेता टॉयलेटाचे एक जाल्यार आमी आतां बायलां आसा वचपाचें आमी आनी हांगा वाटेर लोक आवजी कोणाक लागता जेवटे कोणाक लागता आमकां लागता न्हू तांकां उठयना कितें तुमी उठोवंक जाय न्हू तांकां उठोवपाची तयारी करा तुमी Like, subscribe, and get notified.